ह्या देवाच्या उतराक तुमचो जबाब जातलो। सर्वेस्पराची वाखाणी कोर जेरुसल्या। सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराची वाखाणी कोर जेरुसल्या। सर्वेस्पराची वाखाणी कोर जेरुसल्या। सियोना तुझ्या देवाची स्तुती कोर। ताणें तुजे दारवट्याचे आडाबे गोट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या तुज्या भुरग्यांक सुदेव केल्यात। जबाब, सर्वेस्पराची वाखाणी कोर जेरुसल्या। संवसाराचेर तो आपलें उतर पाठयता। सुरसुडीत ताचो सोब परगट जाता। धव्या कापसा वरी तो हिम धाडटा। गोबरा सारको कोरव्याचो तो उपास घालता। जबाब, सर्वेस्पराची वाखाणी कोर जेरुसल्या। याकोबाक तो आपलें उतर कोळीत करता। इस्रायलाक आपल्या कायदे आनी आज्ञा शिकयता। दुसऱ्या खंयच्या राष्ट्रांक ताणें अशें करूंक ना। आपले नेम कायदे ताका उक्ते करूंक ना। जबाब, सर्वेस्पराची वाखाणी कोर जेरुसल्या। शुभ वर्तमानाक आमची काळजां तयार करूंक सगळीं उबी रावुया। तुझे उतर सोम्या, आत्म आनीक जिवीत। सासणाच्या जिविताचो निरोप तुजे सोवे आसा।